गोयांत जावपी फिफा 17 वर्सां सकयल्या बायलांच्या विश्वचषक फुटबॉल सर्ती खातीर. पणजे कदंबा बस स्टँडा लागीं आशिल्ल्या सर्कलांत फिफा निमतान सुंदर असो देखावो तयार केला. गोयांत पयलेच फावट फिफा 17 वर्सां सकयल्या बायलांची विश्वचषक फुटबॉल सर्त जाता, देखून गोंयांत एक उमेदीचें वातावरण फांकलां. जातून फिफाच्यो 16 मॅची गोंयांत जातल्यो, ताका लागून सरकारान शारांतल्या सर्कलांचेर फिफाच्या निमतान वेगवेगळे देखावे तयार केल्यात.